2024व्या वर्साच्या सप्टेंबराची 23 तारीख सांव पाद्रे पियोचें फेस्त आनी त्या दिसा सांजू हांव बाप्तिस्ताक समर्पिल्ल्या पेरमुदे इगर्जेंत सकाळींच्या मिसा उपरांत आमच्या माय डियर फादर फिल्माची चित्रीकरणाची सुरवात। सकाळीच्या मिसा उपरांत फिल्माची सुरवात करच्याक एक ल्हानशें वेदिकार्य आसा केल्लें। ह्या वेदिकार्याक मुखेल सोयरो जावन आशिर्वचन करच्याक मानदीक बाप पीटर सिप्रियन डिसोजा तशेंच पेरमुदेचो विगार मानदीक बाप रोनाल्ड पिंटो हजर आसले। आनी ह्या मुखेल सैरां सांगाता आमचो माणसोपणचो अध्यक्ष बाब लुई पिंटो, कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमीचो अध्यक्ष स्टॅनी अल्वारिस, रो इंटरनॅशनल संस्थेचो मालक रोहन पेरेरा, डॉनी बंटवाळ अशे जायते प्रमुख सैरे आमचे सांगाता हजर आसले। ऑलविन दांती आमचो मेस्त्री म्हणटा आमी, ताणें हें कार्य आपुरबायेन चलोवन व्हेल्लें। आनी ह्या उपरांत नामनेचो हास्य कलाकार कोंकणींत हास्य प्रकाराक व्हड नांव वेल्लो मालगडो कलाकार आमच्या फिल्मांत आसा म्हणली आमची ओडविकाय डोल्ला मंगळूर हाणें क्लॅप करच्या मारिफात ह्या फिल्माक सुरवात दिली। कॉमेडी कंपनी लोपंगड आज फादर म्हणलें नवें फिल्म आज सुरवात करतात। आयच्या ह्या बगे दिसा पाद्रे पियोचें फेस्त आमी आचरण करता। तो एक नवार्थीक सांत जावन आसलो। आज ह्या फादर फिल्म पंगडाक हांव बरें मागता प्रत्येक जावन नेल्लो फर्मानोर आनी ताचे संगाती सर कलाकारांक अभिमानी हांव बरें मागता। हें फादर फिल्म चड आनी चड लोकांक मोगाचें लोकां पसंदीचें जावन दी नवार्थीक हें फिल्म जावन लोकांक एक मनोरंजन बरो संदेश दिवन दी। आनी ह्या फिल्माक आमच्या नेल्लो फर्माने सांगल्या प्रमाणे निर्मापक नान सुमार जण स्पॉन्सर्स बऱ्या मनाचे मनीस मुखार येवन दी आर्थीक सहाय करून दी बेगीनच बऱ्यान फिल्म ताचें शुटींग जावन दी म्हणून बरें मागून तांच्या पंगडाक बरें मागून म्हजी 2 उतरां करता। देव बरें करूं। क्लॅपिंग कार्य येदोळ हांगासर जालें। ह्या कार्यांत म्हाका मोस्ट पसंद जालें काल आमी सांगल्यार ह्या फिल्माचें टायटल फादर खंडीत जावन फादर म्हणलें एक टायटलच ह्या फिल्म जिकेता म्हणलें म्हजे एक पातयेनी कित्या खातीर म्हळ्यार पाद्राबाग येदोळ मुसोर आमच्या कोंकणी लोकांनी क्रिस्तांव लोकांनी येदोळ मुसोर केदाळे सोलोवंक सोडिल्लें ना। तशें जाल्यान आज हे टायटलच हे फिल्म जिकेता। तशेंच हे फिल्म एक पिंतूर आमच्या कोंकणी समाजींत कोंकणी लोकांक एक नवेसाव हाडून दी आनी एक नव्या दिशे तर्फेन हे कोंकणी फिल्म नवें एक चिंता हाडचे बरें जावन दी म्हणून हांव बरें मागता। आनी तशेंच कॉमेडी पंगडाच्या सर सान्यांक हांव बरें मागता आनी फिल्म भोव परांनी येवन दी आनी ही फिल्म पिंतूर रिलीज जाल्या उपरांत सर आमी कोंकणी लोकांनी थिएटराक येवन पळोवन ह्या फिल्माक आमच्यान कितल्या तितल्या पाठिंबो दिवंक हांव समेस्ता लागीं विनंती करता। भोव अपुरबायेन आमच्या चित्रीकरणाची सुरवात जाली। वातावरणी आमकां साहजिल्लें आसलें पूण अचानक 2 वरां उपरांत पावस वतूंक सुरू जालो। आमी लोकेशन भितर शिफ्ट करीचे पडलें, परत्यान भायर आयले, परत्यान पावस आयलो। अशें आसतना थोडे रगळे पयल्या दिसाच आमकां आयिल्ले आसात। अशें म्हणून सगळे फिल्म आमी सुशेगायेन मुगदिल्ले म्हणून येना पूण मस्त व्हडले रगळे जाल्ले म्हणून येना। हाचे मोदें थोडी अवघडां जाल्यात ती हांव तुमकां उपरांत सांगता। अशें आसता फिल्मांत लगभग 100च्याकी वयर कलाकार आसल्यार 90च्याकी चड टक्के कलाकार त्या दिसाच्या चित्रीकरणाक आमचे सांगाता आसले। आनी इतल्याय कलाकारांक खाणा जेवणाची वेवस्था केल्लो मनीस आसा आमचो मोगासो पेरमोदेसो स्टॅनियाब महिमा केटर्स हाचो मालक
दनपाराचें जेवण जावं दी, सकाळचें ब्रेकफास्ट जावं दी, सांजेची च्या जावं दी, त्या मानेस्तान आमकां धर्मार्थ वदक सून दिल्ली आसा. ताका आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा हांव. कॉमेडी कंपनी नेल्लो आनी ताचे संगाती फादर म्हणल्या एका पिंतुराद्वारी एक नव्या साहसाक देवल्यात. कोंकणी पिंतुरां आज येवची उणी जाल्ल्या काळार फादर म्हणलें एक पिंतूर शुटिंगाक तयार जाला. आज ताचें मुहूर्त जालें. हांव नेल्लो पेरमानूरान ताच्या सगळ्या पंगडाक बरें मागता. गरजेचो विशय केले म्हळ्यार एका पिंतुरा फाटल्यान खर्च आसता. कोंकणी पिंतुराक प्रोड्युसर मेळचे उणें अशें सगळ्यांचें रडणें आसा. आमी कोंकणी मनशांनी कांय थोडें ह्या पंगडाक कुमक केली जाल्यार तुर्तान हें पिंतूर जातलें. देखून हांव सर दानी लागीं उपकार मागता. नेल्लो पेरमानूराक हें पिंतूर काडूंक सहकार दिया. ताचेर थंय एक बरी पोटेन्शियलिटी आसा नेल्लो थंय. हांव ताका साबार वर्सांतल्यान वळखता. भोव अपुर्बायेचें नाटक ताणें रचल्यात. फाटल्याच दिसांनी कोंब्याट म्हणलें एक ल्हान पिंतूर ताणें काडलां आनी त्या पिंतुरांतलें काम पळोवन हांवें ताका त्या दिसा सांगलें नेल्लो तुवें एक व्हडलें पिंतूर काडी जाय आनी येतकांनी व्हड केल्यार चलता म्हणलें उतार सांगलें. आनी आज पळोवंक गेल्यार ताणें एक व्हड फिल्म पिंतुराक हात घाला. ताचें पिंतूर बरें जावं. पिंतूर जाल्या उपरांत पडद्यार ते येता आसतना सर्व कोंकणी लोकांनी ताका सहकार दी जाय. टॉकिसाक वचून हें पिंतूर पळय जाय. कोंकणीचें बरें जाय जाय अशी म्हजी आशा. तुमच्या लागीं सर लोकां लागीं हांव उपकार मागता. नेल्लोक सांगात दिया. ह्या पिंतुराचें बरें जावं इतलेंच म्हजें मागणें. देव बरें कर. अशें मस्त हरकत न्हय तरी एक दोन दृश्यां बाकी दवरून त्या दिसाचें चित्रीकरण आमी चिंतल्या बरी संपयलाय म्हणयत. आनी त्या दिसा आमकां पेरमुदेच्या जायत्या लोकांनी सहकार दिल्लो आसा. विशेश जावन थंयचो विगार बाप मानादीक रोनाल्ड पिंटो, तशेंच थंयचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी जायत्या लोकांनी आमकां सहकार दिल्लो आसा. तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी काळजांत हांव तुमचो आभार मानता. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू आज पेरमुदे फिगजेक संतोश कित्याक म्हळ्यार फादर मुवी कितें आसा कॉमेडी कंपनीची तर्फेन जावची ती फिल्म ह्या वाठारांत आमच्या जुआंव बाप्तीसाच्या फिगजेच्या वाठारांत हाची सुरवात जाल्या. आनी म्हाका संतोश कित्याक म्हळ्यार जुआंव बाप्तिसांत एक ह्या सक्कड कॉमेडी कलाकारांक वा सक्कड कलाकारांक ह्या ताच्या ह्या जाग्यार सांगात हाडलां. आनी ह्या मुवी जावन आसा फादर एका बापायची काणी म्हूण हांव चिंतता. देखून बापूय जावन कुटुंबांत घेवची ती जबाबदारी कितें आसा ह्या पिंतुरांत आमकां पळोवंक मेळटली. देखून हांव ह्या सक्कड कलाकारांक बरें मागता, यशस्वी मागता. आनी ही सगळी मुवी कितें आसा ही फिल्म कितें आसा बऱ्या तरान जावं दी. सक्कड कलाकारांनी तांचो कला कितें आसा भितरली कला कितें आसा सगळ्या संवसारांत दाखोवन दी. आनी ही सक्कड लोकांनी पळोवन ही पिंतूर यशस्वी जावं दी म्हणून हांव मागता. प्रत्येक जावन नेल्लो पेरमानूर हाका हांव बरें मागता.